ही अस्मिता दिनाची जाणीव आम्हाला सगळ्यांना सांगतो, गोरकरांना सांगतो आणि त्या अस्मिता दिनाची आम्ही सांगतो. कारण गोयची अस्मिता आहे ती आज खऱ्या अर्थाने ते अस्मिता दिनाची गोंय ल्हानशें राज्य आणि सुंदर राज्य ते देशभर जगभर प्रसिद्ध आणि आज ज्या तरेन आमकां सगळ्या गोंयकारांक ज्यो फॅसिलिटी जो मान सन्मान जो मेळटा तो गोंयची अस्मिता तितून त्यामुळे उरलेलो आसा आणि त्या दिसपणाचो म्हाका दिसता हो अस्मिता दीस आणि गोंयचें गोंयपण गोंयचें गांवपण हे सगळें सांबाळून घेवपाची जबाबदारी आसा आवश्यकता आसा आणि त्या दिसा तो दिसाची याद करप आणि गोंय फुडें व्हरपाच्या दिसपणांतल्यान तशीच त्या दिसपणांतल्यान गोंय ताचे गोंयची अस्मिता टिकोवपाच्या दिसपणांतल्यान गोंय फुडें व्हरपाचें आनी तातूंत आमकां विकसीत भारताचें स्वप्न म्हणजे माननीय नरेंद्र मोदी आसा आनी तातूंतल्यानच आमी गोंय हे देश जरी फुडें वता गोंय कशें फुडें वता ह्याचो प्रयत्न करता आणि तो एकच हो अस्मिता दिनाची याद The voice for Goy.